युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशन अलायन्सान आपल्या अंतर्गत प्रश्न सोडोवपांत एक व्हड येस जाहीर केला. अनुसूचित जमातींच्या फुडाऱ्यांनी एकाच माचयेर एकठांय येवन गोंयांत राजकीय आरक्षणा खातीर यत्न करीत रावपाचें मान्य केलें. बसके वेळार वांगड्यांनी दरेकल्याचो तेंको मागलो आनी सरकाराक हो मुद्दो गंभीरतायेन सुटावो करपाचें आवाहन दिलें. युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्सान आपली आदली कार्यकारी समिती आनी कागाळ करपी संघटना हांचे मदलो मतभेद परस्पर समजुतींतल्यान सोडयला. हो निर्णय गोंयच्या अनुसूचित जमाती समाजाच्या बऱ्या हिता खातीर घेतला. सगळ्या समाज फुडाऱ्यांनी उठाव घटमूट करपा खातीर आनी आदिवासी लोकांच्या सामुहीक हिताची राखण करपाक एकठांय येवन काम करपाचें मान्य केलां अशें अलायन्सान सांगलें. की आमचे भितरले ह्या समाजाचे प्रश्न आसा ते सोडोवपाचे दृश्टिकोनांतल्यान की आमचे भितरले आशिल्ले मतभेद आसा ते सगळे विसरून जे आसा न्ही ह्या गोंयच्या भुमिपुत्राचो विकास जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी सरकार जे एक आर्थीक जे पाठबळ जे ज्या ट्रायबल सप्लायन ह्याच्याच माध्यमांतल्यान दवरता आनी ताचे योग्य उपेग करून किंवा अन्य जे कांय विशय आशिल्ले ते विषय सुटावे करून घेवपा खातीर अर्थात आत्तां आमच्या समोर आशिल्लो विशय आसा न्ही पॉलिटिकल रिजर्वेशन अशे सगळे विशय आसा न्ही आमी जर संघटीत जर रावले आनी संघटीत जर आमी ज्या ज्या फोरमाचेर आमी विशय मांडपाचो प्रयत्न केलो आनी ती मांडपाक जाय आनी तातूंतल्यान न्याय मेळून घेवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळ्यांनीच म्हणजे गेले फाटले एक म्हयनेभर अशे प्रयत्न चालले की वेगवेगळ्यो संघटना आशिल्ल्यो वेगवेगळ्या दिशेन काम करताल्यो. आमकां एसटी रिजर्वेशन मेळपा जाय म्हणून कायदो जालो सप्टेंबर 2025 माननीय राष्ट्रपतीजीन एसेंट दिलो त्या कायद्याक की एसटीक रिजर्वेशन गोंयाक दिवपाचो जे पळय आसा आनी ते जाले उपरांत आतां परत आमी सप्टेंबर दिवपा जालो आनी तो पर्यंत जे पळय नोटिफिकेशन जे येवपा जाय आसलेलें तें येवना आनी त्या खातीर आमी कितें केलें आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तेज्या लिडरशिपीच्या अंडर हांव आमचे माननीय मंत्री रमेश बाब आनी आमचे गोविंद बाब आनी तेजे बरोबर आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू बाब आनी केंद्रीय मंत्री आमचे श्रीपाद भाऊ माननीय होम मिनिस्टराक आमी सेंटराचे वचून मेळ्ळे आनी तेजे नंतर तेणी जे पळय सांगलेलें आमकां की बाबा 15 दिसांनी विशय जो पळय तुमकां कळयतले म्हणून त्या खातीर मागीर परत आमी फॉलोअप करीत आसा माननीय मुख्यमंत्री फॉलोअप करीत आसा आनी तेजे नंतर जे पळय हे लोक सगळे जे पळय हांगा जमल्या हांगा ते एक्झॅक्टली 60 म्हाका दिसता 60च्या वयर आसतले सगळ्या गोंयच्यान जे ह्या लढ्याक भाग घेवपी हे सगळे प्रमुख लिडर आसा आनी तेणी आज जो पळय डिसिजन घेतलेलो आसा कितें की हो लढो फुडें व्हरता आसतना सगळ्यांनी एक वज्रमूट करून फुडें व्हरपाचो आनी ही जी मागणी आसा जी प्रकाश बाबान सांगली आनी आमच्या रमेश बाबान सांगली ती मागणी आमच्या पदरां पडून घेवपाक जे जे करचें पडटलें तें करपाचो आमी सगळ्यांनी हो एकमुखी निर्णय घेतलेलो आसा की आमचो आनी कितें पळोवं नाका टॉलरन्स तुमी पळोवं नाका प्लीज 10 म्हयने जाल्ले आसा एक डेट ऑफ अपॉइंटमेंट म्हणून आसा नोटिफिकेशन येवपाचें आसा हें तुमी हेचें कित्याक राजकारण करता हें आमकां खबर ना परंतु हें राजकारण जर तुमी अशेंच जर चालू जर दवरलें जर जायत जे आयज पर्यंत जे आदिवासी आमी शांत म्हणून तुमी आमकां हें करता आनीक आमकां ग्रहीत धरूं नाका हें आंदोलन आसा फुडलें उग्र करूंक आमकां लावं नाका प्लीज हांव डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागतां कितें आसा तो जाता तितक्या बेगीन निर्णय घे कारण आमी तुमकां डेट दिना आतां 10 म्हयने जाले तुमी समजा आनीक 2 म्हयने रावतले म्हणून आमी 2 म्हयन्यांनी तुमचें हें येतलें कितें येतलें इलेक्शनाचें बरोबर जर तर डिसेंबरान जर इलेक्शन जर जाता तुम्ही म्हणटले ना आता कोड ऑफ कंडक्ट लागलो आम्ही कांयच करूंक शकना प्लीज म्हणून तुम्ही आमचो अंत पळोवं नाका जाता तितको बेगीन हेचेर निर्णय घेया.
की उटा भितर जे थोडोसो मतभेद आशिल्लो तो आज पयस करून एकठांय येवपाचो आजचो हो दीस येणारें आरक्षण म्हणू नाका तर अनेक विशय आसा ते अनेक विशय धासास लावपा खातीर आज सगळे एकठांय जाल्ले आसात आणि त्याच अनुषंगान आजची ही आमची बैठक जावन आसात. त्या बैठकीत वेगळे वेगळे विशयाचेर डिस्कशन जातलें, योग्य त्या वेळाचेर येतले, त्या वेळाचेर आमी तुमच्या मुखार मांडटलेच. पूण गेली अनेक 23 वर्सां ज्या दिसा पासून एसटीचो स्टेटस मेळिल्लो आसा, ज्या तरेन अनेक सरकार आयली, आज आमी सरकारान आसात, फाटले फावटी सरकार आशिल्लें, ज्या तरेन ह्या लोकां कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन आज बदलपाचो गरज आसा अशें म्हजें ह्या सगळ्या पक्ष जे आहा तांकां सगळ्यांक सांगणें आसा. वेगवेगळ्या संघटनांचे काम करपी एकत्र आयिल्ले आसात. समोर आमचे पत्रकार भावां म्हाका निश्चितूच याद जातली की जेन्ना बाळ्ळेचें आंदोलन आमी जाल्लें त्या वेळार बरेचशे आमचे हांगा हजर आसात. त्या संघर्शांतले सुद्दां अजुनूय आमची मुक्त जाल्ले कडेन नात आनी प्रामुख्यान पॉलिटिकली रिजर्वेशन हे जावचे हे आग्रहाची आमची मागणी आसा. ह्या संबंधी आमचे शिष्टमंडळ माननीय मुख्यमंत्री घेवन दिल्ली गेल्ले, होम मिनिस्टरा मेळ्ळे. गोंयचे माननीय मुख्यमंत्री परत परत आमी याद करतात की हो जो 2003 साकून जे आमकां ट्रायबलाचो स्टेटस मेळ्ळें, पॉलिटिकल रिजर्वेशन जालें ना, जाका लागून 4 निवडणुको आमी चुकले कडेन आसात. ह्या क्षणाक परतून आमची आग्रहाची मागणी आसा कदाचित जे 27 निवडणुका जातली ताजे पयलीं हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या लोकांक, ह्या ट्रायबल लोकांक, 12% लोकांक दिवचेच. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि भक्तिपय बाळगी.